Welcome back to Ingwa News. Sankwal Deputy Sarpanch Tulsidas Naik handed over a construction license to local resident Shamal Counts, stating that the applicant had been made to struggle for almost 15 months to secure the approval. Naik highlighted the difficulties faced by the genuine local Goan residents in obtaining basic permissions and stressed the need for a smoother and more transparent administrative process. The issue has once again brought attention to delays in granting construction-related clearance to local applicants. गांवकर हांगा 27 ऑगस्ट 2024 आनंद अपटाउनान प्लॉट घेतलेलो आनी परमिशना खातीर एप्लाय केल्ले. PDAन इमिजिएट दिले, हेल्थान इलेक्ट्रिसिटीन सगळ्यांनी इमिजिएट दिले आनी पंचायतीन आमी डिसेंबर 4, 2024 इन्वर्ट केल्ली फायल. 15 महिने जाले आमकां म्हणजे आमकां सतयली दिवकूच ना लायसन्स हें हाड तें हाड तें हाड करून. मागीर आमी रिट पेटिशन फायल केले कोर्टान, बॉम्बे हायकोर्टान फायल केले आनी आतां 15 महिन्यांनी आयज आमकां मॅडम पॉलीन आनी डेप्युटी सरपंच सर तुळशीदास नायकान आज म्हाका 15 महिन्यांनी आयज लायसन्स हँड ओवर केला. सो तांकां हांव थँक्स म्हणटा आनी स्पेशल थँक्स टू आनंद बोस सर, ताणें आमकां खूब मदत केली. कितें अशें रिजन्स अशें तुमकां सांगता? काय खबर ना, आमकां काय खबर ना. आमी जस्ट वयताली येताली, आमकां काय खबर ना रिजन कितें तें. पण तुम्ही आता 15 महिने काढले, आता यो वस तुमकां काडूंक लायले. ते जाल्यार एक लायसन्स लागला. लायसन्स जाला मागीर लायसन्स आशिल्ले कन्स्ट्रक्शन, हाऊस कन्स्ट्रक्शन. हय. आनी कितें रिजन सांगताले तुमी गेलेले फॉर? ना मेळटले कितें मेळटले ते आता? लायसन्स मेळटले आनी कितें? लायसन्स दिले न्ही आमकां आयज ती. ना तेन्ना मेळटले म्हणटाले. हय तशेंच सांगताले न्ही, सारकें क्लियर काय सांगनासले तशें. आनी आतां आमी रिट पेटिशन फायल केल्ले बॉम्बे हायकोर्टान पळय, ते आतां हांव विड्रॉ करतलें. सो म्हाका लायसन्स मेळ्ळें न्ही, सो हांव विड्रॉ करतलें आतां. पळय कितें जालें, हो एक हांगा डेव्हलपर आनंद अपटावन तेणें आपले पिडयेंतल्यान लायसन्स हाडलें आनीक पंचायतीन दिलें. आतां डेव्हलपर म्हणटरी बारीक बारीक प्लॉट ते व्हडले न्हू ते, आनी चडशे गोंयच्या लोकांनी घेतलेले आसा. ते करता आसतना तांकां पयलीं सांगलें की तुमी सब डिविजन हाडाक. सब डिविजन करता आसतना तांकां सांगलें प्रोविजनल आनी फायनल एनओसी हाडाक. सो ते डेव्हलपरान डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडल्यान हाडलें की बाबा एका सब डिविजनाक पंचायतीची प्रोविजन आनी फायनल लागना. सो तांकां क्लियर कट हें दिलें आनी तें PDAकय दिलें. सो PDAन तें तांकां जालें तुमकां ती गरज ना, कित्याक इट कम्स अंडर लँड डेव्हलपमेंट कोडान येता 2008-2010. आनीक तेजे नंतर कितें जालें, डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले आशिल्लो आनीक सेक्रेटरी ग्रामसेवक आशिल्लो ऑरवील वालीस. सो तेंच्यांनी ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें हे प्लॉट करपा खातीर, सब डिविजना खातीर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें. आनी ताणें एक पोर्टल एंट्रन्स हें दिसता तें मुखार ताका तेणें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें. तेजे नंतर ताका ऑक्युपन्सी दिली आनी लोकांनी तमाम सगळ्या गोंयकारांनी चडशे प्लॉट घेतले हांगा. आनी जेन्ना शामल लाडू गांव आसा ते पळय, आतां आमी ताका ते पंचायतीन एक्चुली हांगा एक सेरेमनी केली आमी की बाबा हांगा ताका एक टायम असो आशिल्लो की हांगाच ह्या बिल्डरान तांकां भायर दवरलेले. गिरीश पिल्ले, डेरिक वालीस आनीक ऑरवील वालीस जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येयल्ले इलिगली तांकां भायर दवरले. म्हणजे ह्या जाग्यारच लोकांक कळपा खातीर बाबा ते अशें कशें सतयता लोकांक ते. ताका लागून आमी हांगाच ताका तेणें एक्चुली पंचायतीन घेतली ती. थंय येवन ताणें सगळे सोपस्कार पूर्ण करून ताका सगळे पेपर लावन ड्यू रिजोल्युशन घेवन आनी ड्यू फ्यूज भरून ताणें ते पंचायतीन घेतलेले आसात. सो आज हे लोकांक कळपा खातीर की हे गिरीश पिल्ले आनी हो डेरिक वालीस अलॉंग विथ द ग्रामसेवक लोकांक कशें सतयता ते हें करपा खातीर हे आज हांगा आमी घेतलेले आसा. सो ताका हें दिलेंच. म्हणजे जेन्ना लोकांनी प्लॉट घेतले आनी तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स अप्लाय केलें, आतां हेणें बाय 2024 4 डिसेंबर 2024 कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक अप्लाय केलें पंचायतीन. तेणें PDAंतल्यान लायसन्स घेतलेलें कितें. आनी मागीर अकस्मात हेणें म्हणपाक तुमी हेका सांगपाक की तुमी बिल्डराक हो गिरीश पिल्ले आनी हो डेरिक वालीस तेदे टायमार जेन्ना डेव्हलपराक लायसन्स दिता तेन्ना डेप्युटी सरपंच म्हळ्यार एक्टींग सरपंच आशिल्लो गिरीश पिल्ले. आनी मागीर हेंका जेन्ना हेंचो टर्म येयलो कोणें प्लॉट ओनराचो तेन्ना डेप्युटी सरपंच एक्टींग सरपंच आशिल्लो
डेरिक वालीस हे दोगूय बरोबर रावन ते सगळे पंचायत लुटपाचे कशें लुटपाचे ते हांव सांगता. पंचायतान लोकांक लुटपाचें कामां केल्लें आसा म्हणून तांकां आयज नो कॉन्फिडन्स मारून सकयल उडयल्ले आसा. आनी न्यू पॅनल आज न्यू पॅनल येवन काल आमची मिटींग जाली आनीक सगळे सोपस्कार पूर्ण करून आमी तांकां आज पयलें लायसन आमचे गोंयकाराक गरीब लोकांक आमचे श्यामल लाडू गांवसाक दिल्लें आसा. बांदू तेका घर म्हणून. आनी सांगपाक सोदता की जेन्ना हांकां पळय कन्स्ट्रक्शन लायसन येयलें तेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसना परत ताका प्रोविजनल आनी फायनल एनओसी घेवन येवपा लायली. परत ते डेप्युटी आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायताक गेले, परत ते PDN गेले, लॉ डिपार्टमेंटान गेले आनी तांकां सांगलें तेंचे कडल्यान हाडलें की बाबा हे आमकां कांय गजाल लागना आनी पंचायतीक तेणी सबमीट केले. तरी आसतना ताका फाटले 14-15 म्हयने हॅरेसमेंट केले. ह्या डेव्हलपरान मोविन गोदिनो पंचायत मिनिस्टराकय बरयलें बाबा तुजी पंचायत आसा हे अशें अशें करता, गिरीश पिल्ले आनी डेरिक वालीस अशें सतयतात आनी तूं हेंचेर एक्शन घे. सो तो एक्शन घेवना म्हणून मागीर ताणें विजिलन्सान केस केली ह्या डेव्हलपरान. हे सतयता म्हणून लोकांक, डेव्हलपराक आनी प्लस ह्या लोकांकय सतयता म्हणून. सो डेव्हलपर आपूण गेलो आनी ताणें हो पळय ऑरवील वालीस आशिल्लो ग्रामसेवक म्हणल्यार सेक्रेटरी तेजेर केस केली आनी तो सस्पेंडय जालो. हे प्रोजेक्टाक लागून सस्पेंड जालो ऑरवील वालीस. सस्पेंड आसा तो अजुनूय. सो म्हणटरी ते आतां कितें जालां हेणी कितलेय लोकांक सतयलें. कितें सतयलें जाल्यार सांगता मोविन गोदिनो कितें सांगता की 8 दिसांनी मिटींग काडात. विकान 1 आनी म्हयन्यान 4. पूण हे 8 म्हयन्यांनी 4 मिटींग काडटाले. म्हयन्याला आयकनाशिल्ले. ते म्हणटा 15 दिसांनी लोकांक लायसन दियात. 15 दिसांनी लोकांक लायसन दिया. हे 15 म्हयने सुद्दां दिनाशिल्ले. ह्यात कितें मोविनान तेजेर ना कितें जाता मोविनाकय कळपा जाय तूं मिनिस्टर, तूं गोंयचो मिनिस्टर आनी ही पंचायत तुजे अंडर येता आनी हे तुका सपोर्ट करताले. हेंकां मातशें कित्याक तुजें नांव पिड्यार जाता. हांव परत सांगता आमकां मोविनाचेर कांय ना, आमकां पंचायत मिनिस्टराचेर कांय ना, पूण हे गिरीश पिल्ले सारके डेरिक वालिसा सारके तेजें नांव पिड्यार करतात. 15 म्हयन्यांनी तूं जेन्ना 15 दिसांनी एक लायसन दी म्हणटा आनी 15 म्हयने दिना मागीर तेंचेर एक्शन जावपा जाय. मोविन गोदिनो कितें सांगता की मोविन गोदिनोलो डायरेक्टर कितें सांगता मेमोरंडम काडटा. आतां पंचायत जेन्ना उडयली मार्च 30 तारखेर मेमोरंडम कोणा सेक्रेटरी काडटा, 1 काडटा, 2 काडटा आनी 15 दिसाच्या प्रोविजनान विदीन 3 days तूं लायसन दी म्हणटा. आतां तो सुद्दां आमकां एक मुद्दम मेळ्ळो दिवपाक. तेंचे कडेन सगळें लायसन आसा दिवपाक, लायसन सगळें आसा म्हणून आमी दिवपाक कितें जालां. आतां आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलां जे पळय 15 दीस डिमींग प्रोविजनाचे कोणा वचपाक जायना सगळ्यांक नोटीस धाडलां की बाबा ही पंचायत अशी जाल्ली, प्रॉब्लम आशिल्ले पंचायतीन, नो कॉन्फिडन्स मारलेले, हांगा ऑडिट जावनाशिल्ले, हांगा ग्रामसभा जावनाशिल्ली, हांगा मिटींग जायनाशिल्ले म्हणून तुमी मातशें रावात. जशी ही पंचायत परत रिकॉन्स्टिट्यूट जाली आमी तुमकां लायसन दितले म्हणून आसता. हेंची सगळ्यांत फामाद जाल्ले आसा. हे गिरीश पिल्ले आनी डेरिक वालीस पळय ते फामाद जाल्ले आसा. तेणी लोकांक कशें 1 वर्साची फायल मिटिंगी घालनासतना दवरलेली आसा. आतां आमी जेन्ना एजेंडा काडलो पयलो एजेंडा ह्या दोगांकय दिलो. एजेंडा जेन्ना पळय सेक्रेटरीन काडलो पयलो एजेंडा हेणी रोखडोच सांजचो तो व्हायरल केलो. पळया सगळे बिल्डरांची फायली येयल्या, सगळे हें केलं. अरे सेक्रेटरीचो तो कायदो मरे दिवपाचो, हेजेर घालपाचो. तूं यो मरे मिटिंगेक आनी तूं पास करप नापास करप तें तुजें काम. कोण इलेक्टेड मेंबराचें तुमी सोशल मिडियाचेर घालता, सोशल मिडियान आमचे बॉडीचें नांव पिड्यार करता. पळया ते बिल्डरांचे सगळे येयला म्हणून दाखयता सोशल मिडियाचेर. हे आमी 4 वर्सां तुमी आसतना आमी ऑपोजिशन आसतना कांय करूना केन्ना. कित्याक तुमी बिल्डराचे फायल्योच घालिनाशिल्ले एजेंडाचेर. तुमी एनी आधारा घालून पास करताले ते कोणाक कळपाक दिनाशिल्ले. एटलीस्ट आमी आतां येवन फायली तरी घालून सगळे हेचेर एजेंडाचेर आमी पास तरी करता आनी तुमकां आपयता डिस्कशनाक यो म्हणून. तुमकां तें नाका. आनी काल तेणें कितें केलां 22 तारखेर मिटींग आशिल्ली न्हू. आतां डायरेक्टर आनी BDO सांगता की तांकां विदीन 3 days दी म्हणून सांगता सेक्रेटरी डिमींग प्रोविजनाचेर. आनी हे सांगता 15 म्हयने आडयलेले हे सांगता दोगी डेरिक आनी गिरीश पिल्ले सांगता डायरेक्टर आनी एका BDOक तेणी कंप्लेन घातला की ही मिटींग जावपाक दिवची न्हू म्हणून. कंप्लेन घातला कित्याक हे सारकें ना म्हणून. कोर्टान आसा, हें आसा, तें आसा. कोर्टान कोण आसा पुरवांकरा आसा. पुरवांकरा कोण तरी एकटा RTI एक्टिविस्ट कोर्टान गेला. कितें म्हणून गेला थंय 2.5 कोटी हेणी अफरातफर केल्या. कोणे गिरीश पिल्ले, ऑरवील वालीस आनी डेरिक वालीस 2.5 कोटी पुरवांकरा कडेन अफरातफर केल्या. हेंचेर इन्क्वायरी जावची म्हणून. हे सांगता कितें ते फायल दिवची न्हू म्हणून, ती पास करची न्हू म्हणून.
आता बिल्डराची आमी फायल चॅक करतले, तुमी येया मरे, तुमी बसात. तुमी सांगता कितें पयलीं तांकां 15 म्हयने दिनात, आनी जेन्ना आमी मिटिंगेन घालता तुमी सांगता ते दिवचे न्हू म्हणून. लोकांक तुमी सांगपाकच सोदतात. तुमकां जे पळय कितें प्रसाद पडनाशिल्लो, तुमकां दक्षिण पडपा ते पडना म्हणून तुमी त्यो लोकांचे आडयतात. हांव संतोष देसाय, पंच ऑफ वॉर्ड नंबर 1. आमकां लोक सगळे निवडून कित्याक दिता की लोकांची कामां जावपा जाय आनी ती बेगीनच्या बेगीन जावपा जाय. सो सगळे पंच मेळोन आपापल्या वॉर्डान कामां करीत आसले, आनीक जो आमी लिडर निवडून दिता तो लिडर व्हडली व्हडली डिसिजनां घेता की व्हडले प्रोजेक्टाक लायसन दिवपाचें ना दिवपाचें हे डिसिजन घेता.